कॅबिनेटाक मेजर डिसिजन कांय नाशिल्लें. गव्हर्मेंटाचे जे 2-3 प्रोजेक्ट आहा ताका एडिशनल हायट दिवपाचें कॅबिनेटान एप्रुवल केला. फॉर एग्जाम्पल आमी आमची जुंता हाऊस बिल्डींग बांदता, गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आमी बांदतात. ओके, तांकां एडिशनल हायट FAR दिवपाचो तें एक डिसिजन आशिल्लें. आनी दुसरें मायन्साचें डिसिजन आशिल्लें ते रिप्लेसमेंट ओवर दिवपाच्या संदर्भात. मला ते कंपनीचें नांव याद ना. बाकीची रुटीन डिसिजन्स. As far as PM Modi is educated, your ministers have started following it like schedule and all. हय तें म्हणटा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तें सांगलां तें सगळ्या जाणांनी फॉलो करता सगळ्या दृश्टीन. टुरिजम डिक्लायन जाला पळय, फॉरेन टुरिजम डिक्लायन जाला, सो तेजेर कितें हें केलां बोरा खातीर एकंदर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाय बी आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जॉयंटली मेजर स्टेप्स घेवपाक येतात. NBCC नॅशनल बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन कॉर्पोरेशनाक जुंता हाऊस आणि सांतिनेज सरकारी क्वॉर्टर्साचें काम दिलां. सायट कन्स्ट्रे आणि कार्यात्मक गरजे खातीर FARात रिलॅक्सेशन दिलां. जुंता हाऊसात 3 मजली पार्किंग सुविधा करपा खातीर स्टिल्ट हायट 2.85 मिटरा वेल्यान 6.60 मिटर करपाक मेकळीक दिल्या. ओपन एरिया एकाच जागेर 500 चौखण मिटर जाय आसता. जुंता हाऊसात ताका थाकाय दिवन एका 2 वेगवेगळ्या सुवातीचेर ओपन एरिया दवरपाक मेकळीक दिल्या. वट्ट ओपन एरिया मात नेमा परस चड आसतली. सांतिनेज क्वॉर्टर्साचो FAR 100 वेल्यान 300 करून इमारतीची उंचाय 28 मिटरा वेल्यान 40 मिटर करपाची थाकाय दिल्या. सांतिनेज क्वॉर्टर्साच्या इमारतीत 50% परस मायज सुवात कमर्शियल वापरपाक थाकाय. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.